सुसेगाद दंपार पडोवणारांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयतां। आज एप्रिलाची 27 तारीख। सुरवात करता लोकसभाचे इलिसांवा बाबतींत खबर। लोकसभाचो इलिसांवाचो प्रचार गोंयांत जोरान चालू आसा। काँग्रेस इंडिया अलायन्स, भारतीय जनता पार्टी तसोच रेव्होल्युशनरी गोवन पक्ष हाचे उमेदवार आनी कार्यकर्ता हे इलिसांवाचो प्रचारांत गुंतलेले आसात। उत्तर गोंयांत समज 8 उमेदवार जाल्यार दक्षिण गोंयांत आनीक 8 उमेदवार, सगळे मिळून 16 उमेदवार ह्या लोकसभाचे इलिसांवान 2 सिटांक लढतले। हाचे मदें गेल्ल्या सुमनांत दक्षिण गोंयांत काँग्रेस इंडिया अलायन्स हाचो उमेदवार कॅप्टन विराटो फर्नांडीस हाचे इलिसांवाच्या भाशणा मदें भारताचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें टिका केली आनी ताका सांगात दिलो गोंयचे कांय बीजेपीचे आमदारांनी। आयकात कॅप्टन विराटो फर्नांडीस हाणें पयलें कितें सांगलें तें। We demanded dual citizenship for the citizens of Goa. आणि तेन्ना ताणें विचारलें, is it constitutional? हांवें म्हणलें no. तो म्हणपाक लागलो then no discussion. I said sorry. I said sir please listen. Constitution was implemented on 26 January 1950. We were not part of India. आणि जेन्ना 1961 आम्ही लिबरेट झाले ते कॉन्स्टिट्यूशन पळय तुम्ही पास केले जाका आमकां तुम्ही इन्क्लूड करूंक ना ते हाडून आमचे तकलेर मारले। एंड नाव तुम्ही आमकां सांगता दॅट इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल। तुझ्या म्हणे ग्रँडफादर हू द फर्स्ट प्रायम मिनिस्टर आझाद मैदानार स्पीच दिल्ली ते द पीपल ऑफ गोवा विल डिसाइड द डेस्टिनी। आमची हुई डेस्टिनी आनी कोणें डिसाइड केली म्हणे। कॅप्टन विराटो फर्नांडीसाच्या भाशणाचो फायदो घेवन भारताचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें छत्तीसगड हांगा एक इलेक्शनाचे मिटिंगेंत सांगलें की काँग्रेस पक्ष भारताचो 2 तुकडे करून फुडें सरला म्हणून। गोवा के उम्मीदवार कह रहे हैं कि गोवा पर भारत का संविधान लागू नहीं होता। वो साफ साफ कह रहे हैं कि गोवा पर देश का संविधान थोपा गया और उन्होंने ये बातें कांग्रेस के शाहजादे को बताई है। I want to tell the Pradhan Mantri that what about all the other issues that we have been asking the BJP, all the issues that you have promised the people of Goa, be it unemployment, be it coal hub, be it the 3 linear projects by which you are turning Goa into a coal hub for the benefit of your crony capitalist friends. I also want to ask him that Niti Aayog recently released a report where it declared Goa as having the highest unemployment percentage. He should speak on that. He has to also speak on inflation. He has to speak on defections in Goa. 8 MLAs defected from Congress and went into the BJP. That was murder of the constitution. Let the Pradhan Mantri not teach us about constitution. He has murdered the constitution. What about the claim by one of his tallest leaders and a cabinet minister in Delhi, Mr. Hegde, who recently, as mentioned in the newspapers, said that if they get a majority, they will amend the constitution. I am ready for an open debate with the Pradhan Mantri when he comes to Goa. Pradhan Mantri can choose the date, time and place. I will be there. If need be, I will play the video of my speech which I made yesterday, which the Pradhan Mantri is conveniently trying to twist and turn. हे येता ते लोकसभाचे इलिसांवांत रेव्होल्युशनरी गोवन पक्ष हाचे 2 उमेदवार उत्तर तशेंच दक्षिण गोंयांत इलिसांवान लढतले। एडवोकेट उदय बेंब्रे सांगतात रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी हे इलिसांवांत लढोन एक मोठी चूक करता। आयकात। वायट दिसता की रिव्होल्युशनरी गोवन सारको पक्ष हे समजून घेना, वो समजले तरी दुसरी कसल्या स्वार्थाक लागून तो गोंयची वाट लावंक सोदता। ताणें आपले कॅन्डिडेट घाल्यात। आता रिव्होल्युशनरी गोवन्स हो प्रादेशीक पक्ष, रिजनल पार्टी, ताणें गोंयचे भायर, गोंयचे शिमा भायर केन्ना विचार करूंक ना। रेव्होल्युशन गोवन्स पार्टी मणिपुराचेर केन्ना उलोवंक ना। रेव्होल्युशन गोवन पार्टी केन्ना लोकशायेचेर उलोवंक ना, केन्ना ज्युडिशरीचेर उलोवंक ना, केन्ना इलेक्टोरल बॉन्डाचेर उलोवंक ना। म्हणजे
देशाचे जे मेजर प्रश्न आसात ते रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक केन्नाच लागू जावंक नात. रिव्होल्युशनरी गोवन्स हें करता, मुद्दम करता आनी पिशेपण उलयता, कॉन्ट्रडिक्शन्स उलयता. एका वेळार सांगता की आमकां आपयलें ना देखून आपूण गेलो ना, आनी दुसरे खेपे सांगता की फाल्यां इलेक्शन जातकूच आपूण इंडिया बराबर वतलो म्हणून. तुका आपयला फाल्यां यो म्हणून? ना न्ही. आज आपोवंक ना म्हणून तूं वचना, फाल्यां खंयच्या तोंडान वतलो? फाल्यां आपोवंक ना तुका. म्हणजे हें कॉन्ट्रडिक्शन. आनी हें कॉन्ट्रडिक्शन कित्यांतल्यान येता? कित्याक हावेस कितें तरी वायट आसा. आनी तो वायट हावेस म्हणजे असो की एंटी बीजेपी मतां, आनी एंटी बीजेपी मतां म्हणजे म्हजे नदरेन एंटी कम्युनल मतां ही फोडली जाल्यार बीजेपीचो फायदो जाता. लोकसभाचो इलिसांवाचो प्रचार पुराय भारतांत जोरान चालू आसा. वेगवेगळे पक्ष आपल्या उमेदवारांक तेंको दिवपाक प्रचारांत गुंतलेले आसात. हाचे मदें भारताचो प्रधानमंत्री आनी बीजेपीचे उमेदवार ही इलिसांवां धर्म आनी जाती विशीं हाचो प्रचार करतात आनी हाचेर कोणूच एक्शन घेयना. सांगता रिटायर्ड इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्व्हिस हाचो अधिकारी आनी मुर्मुगांव पोर्ट्रस हाचो आदलो चेअरमॅन अरविंद बाटेकर. ऐकात तो कितें सांगता. भारतांत सध्या इलेक्शनां चल्ल्यात. पयली फेज जाली. पयल्या फेजीत 102 सिटां खातीर, जाग्यां खातीर वेंचणुको जाल्यो, मतदान जालें. जे एनालिस्ट आसात, सेफॉलॉजिस्ट आसात, तांच्या मतान ह्या 102 पैकी सुमार 60 ते 80 जागे इंडिया अलायन्स जिखतली. इंडिया अलायन्स म्हणजे काँग्रेस आनी हेर पार्टी ज्यो एक कडेन जाल्यात मोदी विरुद्ध, ते इंडिया अलायन्स. आता हे तांचे प्रिडिक्शन आयकून मोदी, शहा आनी बीजेपीचे सगळे फुडारी खूब नेर्वोज जाल्यात. बाबा बीजेपीचे फुडें कितें जातलें म्हणून मोदी हॅज गॉन बॅक टू हीज ओल्ड ट्रिक्स. ओल्ड ट्रिक्स म्हणजे कसल्यो? कम्युनल पोलरायझेशन करप आनी हिंदूंचे वोट आपले वोटीन ओडप. तें काम आतां सुरू जालां आनी मोदी कितें उलोवपाक लागला. मुसलमानां विरुद्ध खूब हेट स्पीच करपाक लागला. ते हेट स्पीचचे आड सगळे ओपोजिशन लिडरांनी इलेक्शन कमिशनाक कंप्लेनी केल्यात, पूण इलेक्शन कमिशन कांयच करना, न्हिदिल्ले भशेन आसा. आनी ते IAS ऑफिसर जे इलेक्शन कमिशन हेड करतात, तांचे मुखेल आसात, ते सामके बिलू जावन न्हिदून राविल्ले भशेन रावले. ते मोदी विरुद्ध कांयच करपाक सोदनात. उद्धव ठाकरे जर जय भवानी म्हणलें जायत ताका रोखडेच नोटिसी धाडटात तूं धर्म भितर हाडटा म्हणून. आनी मोदी जय श्रीराम म्हणटा आनी कितें म्हणटा आनीक बजरंग बली की जय म्हणटा आनी कितें कितें खूब म्हणटा. ताका कांयच नोटिसी वचना. म्हणून हे संबंद भारतभर आतां चल्ला आनी लोकांक चिंता जाल्या आमचे लोकतंत्राचे, आमचे ह्या कॉन्स्टिट्युशनाचे फुडाराक कितें जातलें, देशाचें कितें जातलें हाजेर सगळ्यांक चिंता जातलें. आतां फुडल्या वेंचणुकांत कितें जाता तें पळोवया. लागला म्हणजे गोंयकार भारतीय न्ही, गोंयकार भारतीय आनी कॉन्स्टिट्युशनाचे प्रिएम्बलांत कितें आसा तें तुमी सगळ्यांक खबर आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसपाक जाय. वी द पीपल ऑफ इंडिया गिव टू अवर सेल्फ दीस कॉन्स्टिट्युशन अशें म्हणून तातूंत बरयलां. हें कॉन्स्टिट्युशन भारताच्या लोकांनी केलां थ्रू द कॉन्स्टिट्युएंट असेंब्ली आनी भारताच्या लोकांक दिलां, आनी कोणें दिवना. दुसरी गजाल, रियातो पळय आसा न्ही, तो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आनी दुसऱ्या पार्टीचो कॅन्डिडेट न्ही. आनी काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट जाल्ल्यान ताका हिस्ट्री खबर आसपाक जाय. आमच्या गोंयाक स्वतंत्र दिलां तें काँग्रेस सरकारान. तेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो, जवाहरलाल नेहरू आशिल्लो. आमकां कोंकणी भास आमची ऑफिशियल भास जी केली, राजभास केली ती काँग्रेस सरकारान. आनी आमकां ओपिनियन पोल दिलो तो काँग्रेस सरकारान. आनी आज जे आमचे स्टेट गोंयांत जाला ते काँग्रेस सरकाराक लागून. आनी म्हणून आनी ताज्या भायर रियातो पळय आसा ती तो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट. अशें आसतना असो स्टेटमेंट करप ही सामकी चूक. आनीक म्हत्वाचो विशय जो गेल्ल्या सुमारान गाजला म्हणटा तो
भारताच्या मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स हाणें जे कोण गोंयकार जाणें आपले जल्म लिस्बन हांगा रजिस्टर केल्ले आनी तेचे पासपोर्ट रिवोक केल्ले हांकां सद्याक तरी मातशें सहयोग दिल्लो आसा. केंद्र सरकारान एप्रिलाच्या 4 तारखेक मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स हाणें आपले एक सर्क्युलरान गोंयकारांक रिवोकेशन सर्टिफिकेट दिवचें म्हूण थारायलां. पूण बाब जुझे मारी मिरांदा सांगता हातूंत कुशालकायेची कांय खबर ना म्हण. This revocation of the Indian passport, which they are admitting as a document for the purpose of CI, I personally feel it could be an eyewash. After the Kerala High Court had given a decision that the passport office was not entitled to collect any fines for not surrendering the passport in time after obtaining the Portuguese passport, they have started with this revocation order. And this revocation order is acknowledged with OCI. Now it is to be seen how long the OCI is taking, because this is also a big problem, because they want people perhaps to travel with visas where they can get some more income to the government. I can't understand this question of revocation. That has been already a decision given in case of Kaitu. Kaitu के एक लेटर दिल्ले के रजिस्ट्रेशन करून पर्यंत पोर्चुगीज सिटीजन म्हणून रजिस्ट्रेशन करून पर्यंत ताका सांगले इंडियन सिटीजन. There is a letter on record. So how can they differentiate between one and another? They can't do that. It's because these matters have been taken to the court and the elections are approaching, that the government has a solution, which I don't really know because it all depends whether the people are going to OCI speedily or they are going to delay the issue of OCI in case of this revocation. देव बरें करूं बाब जुझे मारी मिरांदा, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण. आनी विशय म्हणल्यार गेल्ल्या सुमारांत गोंयांत भरपूर पावस पडलो. भरपूर पावस पडलेल्या कारणांत पणजेचें शार बुडलें आनी दर्यांतलें नुस्तें पणजेच्या शारांत पावलें. हाचे मदें करोडाच्या रुपयांनी बांदून रेनोवेट केल्लें कला अकॅडमी हाचें फॉल सिलींग कोसळ्ळें आनी मंत्री सांगता हाचेर PWD जबाबदार. कांय वर्सां बंद करून करोडाच्या रुपया मोडून हे कला अकॅडमी हाचें रेनोवेशन सरकारान केलें. पूण खबर मेळ्ळ्या त्या प्रमाणे ह्या कला अकॅडमीन ताचो सावंड सिस्टम सारको ना आनी भाड्याचो सावंड सिस्टम उजार करचो पडटा. जाल्यार अकस्मात जिते सोरोप हांगा येतात आनी गेल्ल्या सुमारांत पावस पडल्या कारणान अकस्मात हाचें फॉल सिलींग सोकला पडलें. पूण इतलो दुडवांचो वाश्ट करून सरकारान कोणाक आज पर्यंत जबाबदार थारायल्लें ना. गोवा फॉरवर्ड पक्ष हांणी गोवा बेंच ऑफ द बॉम्बे हायकोर्ट हातून भ्रष्टाचाराची केस घातलेली आसा. गोवा फॉरवर्ड हाचो मुखेली आनी फातोड्डाचो आमदार विजय सरदेसाय हाणें कला अकॅडमी हाचो विशय साबार पावटी गोंयच्या विधानसभेंत काडला आनी आमकां आतां सांगता. 29 जानेवारीक मेन ऑडिटोरियमान लिकेज जाली. हें सगळें न्यूजपेपर आनी वर्तमानपत्रांनी दाखयलें आनी सोरोप कशे भितर सरतात आनी हाव द स्नेक्स आर क्रोलिंग इन द मेन ऑडिटोरियम हाजी आमकां व्हिडिओ फुटेज आयली. मागीर 5 फेब्रुवारी 2024 हांवें हो लिकेजीचो इशू एसेंब्लीन रेज केलो. ताज्या मागीर 22 एप्रील 2024 म्हणल्यार एक 4 दीस पयलीं मॅसीव लिकेज आमी पळयल्या आनी परते तांचे फॉल सिलींग कॉलेप्स जाल्लें. तेन्ना बाब गोविंद गावडे म्हणटा हे आपल्याक विचारनाका, तुमी PWDक विचारात. PWD आतां मंत्री जाला मुखेलमंत्र्यानूच ताका क्लीन चीट दिल्ली. मुखेलमंत्री आपल्याकूच कसलो इन्वेस्टिगेट करतलो हो प्रश्न उरता. ताजे खातीर आमी 23 एप्रिलाक परते हायकोर्टाक मूव केला. वी हॅव सॉट एन अर्जंट हियरींग ऑन द PIL पब्लीक इंट्रस्ट लिटिगेशन. 3 वर्सां पयलीं घाल्लें. हाजेर अर्जंट हियरींग आमी डिमांड केल्लो आसा. आतां सरकारान एक 3 मेंबर कमिटी 23 एप्रिलाक 1 वर्सा नंतर बदामी जो हेड आहा ही एक कमिटी आतां ताजी मिटींग जाल्या. पयलेच ना 1 वर्सान. सो सरकाराक ह्या इशून
खोलायेन भितर वचपाची कांयच इच्छा ना. सरकार एक स्कॅम कशें तरी पोचोवंक सोदता, पूण देव हें स्कॅम पोचोवंक कशेंच दिना. जेन्ना जेन्ना पोचोवंक सोदता तेन्ना एक कितें नाजाल्यार कितें कॉलॅप्स जायत आहा, आनी हें सगळ्यांक उघड जाता की दीस इज द सिम्बॉल ऑफ द करप्शन ऑफ दीस गव्हर्मेंट. आनी दीस सिम्बॉल हॅज टू बी ट्रिटेड, हॅज टू बी यू हॅव टू गेट टू द बॉटम ऑफ दीस. आनी ताजे खातीर आमी मानतात की हायकोर्टूच आमकां न्याय दिवंक शकतलो, आनी आमी उत्सुकतायेन हायकोर्टाचे हाजेर जजमेंटाचेर रावल्या. आमी देशाचे ज्युडिशियरीन आमकां पूर्ण हें आसा, फेथ आनी बिलीफ आहा की ते आमकां न्याय दितले. आनी असलें करप्शन, असलो भ्रश्टाचार गोंयांत फुडें जावचो न्ही. फुडें शाहजहान आनी ताजमहाल ही पयलींची वस्त आतां सांगून जस्टिफाय करप येदे व्हडलें भ्रश्टाचार हें पचूंक जायना, हें पचचें ना, ही आमकां इच्छा, ही आमकां आशा आसा. सध्या आमच्या गोंयांत एक व्हडलो चर्चा चालू आसा, ती म्हणजे आमची कला अकादमी. प्रत्येक कलाकाराक जावं तो तियात्रीस्ट जावं नाटककार जावं संगीतकार जावं कोणूय जावं, प्रत्येक कलाकाराक कला अकादमी ही आपले एक तीर्थस्थान कशें दिसता, म्हणजे देवाचो पुजेचें स्थान कशें दिसता. कारण प्रत्येक कलाकाराक कला अकादमी कितें प्रेजेंट करप जावं नाटक जावं तियात्र एक वर्र कशें दिसता. आनी ताका कारणूय तशेंच आसा, कारण कला अकादमीची जी थिएटर आशिल्लें तें आमचे एसीएक नंबर 1 लागतालें. कारण थंय पिन सुद्दां पडली जाल्यार फाटल्यान आयकूंक येता, इतले तरेचे बरें एकॉस्टीक, बरी सावंड सिस्टम, सगळे तरेचे बेस्ट आशिल्ले. आतां ही कला अकादमी गोविंद गावडेन, ऑनरेबल आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टरान रिनोवेट करपाच्या नांवान 75 कोटी मोडून 3 वर्सां घेवन ही रिनोवेट म्हणून केली. आनी तेजी इनॉग्रेशन केल्या उपरांत आतां जेन्ना तियात्रां किंवा नाटकां सुरू जालीं तेन्ना आमकां कळून आयलें की ह्या कला अकादमीचें रिनोवेशन न्ही, ह्या कला अकादमीची वाट लायल्या. आतां 75 कोटी रुपया जेन्ना मोडून ही कला अकादमी सारकी करता, तेदे वेळार थंयचे एकॉस्टीक आशिल्ले पळय ते काबार करून उडयला. कारण आवाज जो करता हे जो सावंड सिस्टम जाल्यार ती सावंड सिस्टम चलना. कारण सावंड सिस्टम जर आमी आतां भाड्यान जर आमी कला अकादमी घेतली 20-25 हजार रुपया म्हणून, जाल्यार जी सावंड सिस्टम आसा ती भाड्याची हाडची पडटा. म्हणजे मायक धरून स्पिकर धरून सगळे भाड्याचे हाडून लावचे पडटा. मागीर इतले 75 कोटी मोडून तेणी केलें नक्की कितें? वयली जी लायट्स आसा पळय ती खरें म्हटल्यार बरी लायटींग आशिल्ली, वन ऑफ द बेस्ट लायटींग आशिल्ली. आतां ते सगळ्या कडल्यान वयर LED घातल्या आनी ती जेन्ना डिमराचेर जेन्ना चलता तेन्ना ते ऑटोमॅटीक कलर चेंज जाता. म्हणजे 75 कोटी म्हणून केलें तुमी नक्की कितें? जे एकॉस्टीक आशिल्ले पळय ताजो आवाज खंय घुमता. चार्ल्स कुरिया बाबान आपली तकली वापरून आनी बरे तरेन ते एकॉस्टीक करून ते बऱ्यापैकी थिएटर केल्लें, ते काबार करून उडयलें. जो पड्डो जो कर्टन जो ओपन जातालो तो ऑटोमॅटीक सारको भितर वतालो, आतां तो भायरूच उरता. सो नक्की तुमी हें केलें कितें हो प्रश्न आमी कला अकादमीच्या अध्यक्षाक आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक विचारपाक सोदता. आनी हाका जबाबदार आमीच कलाकार, कारण आमी वगी रावता, आमी तियात्रीस्ट जावं नाटककार जावं, आमी इतलें करून आमी आयज मेरेन सगळे वगी आसा आनी आमी वगी आसा म्हणून तेंचें फावता. सो आमकां जर ही कला अकादमी बरी करपाक जाय, बरी जावपाक जाय जाल्यार आमकां सणसणीत तांकां विचारचें पडटलें, निवेदनां दिवची पडटलीं, ताचेर मोर्चा व्हरचो पडटलो. ही गरज आमच्या कलाकारांची उपरासल्या, ना तर आमकां ही कला अकादमी आमकां फुडली पिढी माफ करची ना. कारण ही कला अकादमीचें रिनोवेशन न्हू 75 कोटी मोडून ते कोणाच्या बल्सान गेल्या खबर ना, तेजी वाट लावन उडयल्या. आनी आतां तर आयकलां थंय सोरोप येता, थंय वयल्यान फॉल सिलींग पडटा. सो दयना केल्या. कला अकादमी ह्या लोकांक माफ कर, कारण तांकां खबर ना ते कितें करता ते. इतलेंच हांव तुमचे कडेन मागता. आनी कला अकादमीची वास्तू आसा तिणें आनी ज्या कलाकारांनी ह्या कला अकादमीक योगदान दिलां ताणें कितें तरी करचें आनी परती कला अकादमी बरी जावची, इतलीच इत्सा. देव बरें करूं. राजदीप नायक. तर सुसेगाद दनपार पळोवनारांनो, ह्यो जावन आसले आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळया दुसऱ्या सोमानात, ते मेरेन मोग आसूं दी.